Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. I, P.S. Sridharan Pillai, Governor of Goa, hereby appoint Dr. Pramod Sawant as the Chief Minister of the State of Goa. हांव डॉक्टर प्रमोद पांडुरंग सावंत देवाचो सोपूत घेता की गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री म्हणून ह्या विचारा खातीर हाडलेले अथवा म्हाका कळटले अशें कसलीय गजाल असो मुख्यमंत्री म्हणून म्हजी कामां यथायोग्य निभावपा खातीर गरजेचें आसात तितलेंच सोडल्यार हांव खंयच्याच व्यक्तीक अथवा व्यक्तींक प्रत्यक्षपणान अथवा अप्रत्यक्षपणान कळोवचो ना वा ताच्या लागीं उक्ती करचो ना. I, Vishwajit Pratap Singh Rane, I, Atanasio Montserrat, I, Mauvin Heliodoro Gudino, Nilesh Juan Cabral, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister for the state of Goa, except as may be required for the due discharge of my duties as such minister. मैं रवीश राम नाइक, मैं सुभाष अंकुश रोडकर ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय गोवा राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संकुचित या प्रकट नहीं करूंगा। हांव रोहन अशोक खंवटे हांव गोविंद शेपू गावडे देवाचो सोपूत घेता की गोंय राज्याचो मंत्री म्हूण ह्या विचारा खातीर हाडटले अथवा म्हाका कळटली अशी कसलीय गजाल असो मंत्री म्हूण म्हजी कामां यथायोग्य निभावपा खातीर हांव खंयच्याय व्यक्तीक अथवा व्यक्तीक प्रत्यक्षपणान अथवा अत्यक्ष प्रत्यक्षपणान कळोवचो ना वा ताच्या लागीं उक्ते करचो ना. देव बरें करूं.